कॅन्डिडेट म्हणून तयार जातो जो विश्वास दाखयलो आमचे पक्षाचे आता आमचे बरोबर आसा बाब संतोष पडते सर. आता सांगपाचें एक म्हणल्यार फाटल्या जेन्ना जिल्हा परिशद निवडणुको जाल्यो आनी एक पब्लीक मिटींग दवरली त्या वेळार आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसायान एक सांगिल्लें की हांगा अशें एक चित्र जाता की फातर दवरल्यार बीजेपी निवडून येता. हे जर मतदार जर परत परत अशें करतले हांगा जाल्यार आपूण येवपाचो बंद जाता विधानसभेत. आमकां एक आतां बरो एक चान्स आयलो आसा. वातावरण जर पळयत जाल्यार कंपेर करून जाता आमच्या 2017 शिवोले मतदारसंघ ज्या वेळार भयाचं वातावरण आशिल्लें अशें तरेचें वातावरण पूण बरे तरेन संघटना जर उबी जाली बूथ रचना जर जाली प्रत्येक बुथार जर प्रत्येकान आमच्या वर्करांक जर चिंतलें की आपूण विजय सरदेसाय काम करपाक लागलो कारण आमी कोणाक अवेलेबल आसात खंय प्रॉब्लम कितें जाल्यार निश्चितच फुडले फावट हांगच्यान आमचो आमदार वतना तो सरकारचो घटक आसतलो गोवा पडटा. ताच्या नंतर आमी एक बारीक ट्रेलर आमच्या अध्यक्षान येता ज्या वेळार डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आशिल्ले एग्रीकल्चर मंत्री आशिल्ले आठवड्याक एक दोनदा संतोष येवन सेक्रेटरीएटान बसतालो आनी ही कामां करून आमचे तकले बसून कामां करून घेतालो. ताच्या नंतर आमी म्हयन्या एक तरी हांगा दौरो करताले कितलेशीं कामां बारीक बारीक कामां आमच्या अध्यक्षान हांगा येवन त्या वेळाचेर मंत्री आसतना करून काडिल्ली आसात. त्या वेळाचेर आमी खुबशी फायली मूव करून टेंडराक मूव केली. म्हाका दिसता एक बांद व्हडलो तो अजून पर्यंत जाल्लो ना. सो दीज आर ऑल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह. आता जर शक्य जर आमी जाग्यार घातले तर आमकां अत्यंत म्हत्वाचो आसा की आमचो आमदार आमच्या निवडून विधानसभेत वचपाक जाय. तो सरकाराचो घटक आसतो. जिखपाक मतदारसंघ इझी. आतां बाब संतोशान उलयतना एक म्हणलें की आमच्या एलायन्स पार्टनरा कडल्यान जाय तशे सहयोग ताका फाटल्या इलेक्शनाक मेळना जेन्ना तो त्या टिकेटीर वचो तेन्नाय मेळना आनी वरचे झेडपी कितें जाला तेन्ना हांवें प्रत्यक्षात पळयलां हांव आशिल्लो कशे तरेन जातलो त्या वेळार. सो आमी एक करुया की आमी कोणाचेर डिपेंड रावचे न्ही. युनिटी जावपाक जाय एकवट जावपाक जाय ते आमचे अध्यक्ष पळयतले पूण दुसऱ्याचेर अवलंबून आमी निवडून येतले हे आमी तकलेंतल्यान काडून उडोवया हें म्हाजें प्रामाणीक. आमी मेहनत करुया. 48 बूथ आसा 7 पंचायती आसात. जिखपाक इझी. प्रत्येकान जर आपली पंचायती राखून दवरल्यो जाल्यार जिखपाक कठीण ना. वाटचाल बरें आसा. तुज्या तुका हिशोब केलो 17,500 आनी 7,000. फाटले फावट अशें वारें जालें हांव 52 दीस हांगा आशिल्लो फाटले निवडणुकीत 2022 निवडणुकीत सगळ्यांनी बरोबर आमी काम केलें. 52 दीस हांगा आशिल्लो तातूंत 52 मेजून आनी निवडणुकीच्या पूर्व संध्येक म्हणल्यार कॅम्पेन जेन्ना बंद जाता ताच्या नंतर म्हाका याद जाता बाब संतोशाच्या घरा कडेन रातची सुद्दां अशी भुरग्यांची झुंड पडली 100-100 150 भुरगीं. बरेच दीस वारें जाता तें दिसता म्हणजे आनी तशें आमकां रिपोर्ट्स येताले आनी म्हाका ज्या तरेन आमी ती बुथाची रचना केल्ली आनी जे आमी रिजल्ट स्टडी केलो जाल्यार पयलीं निवडणुकीचे रिजल्ट जर काडले जाल्यार बीजेपी पयल्या रावंडाक 1.5 ते 2,000 लीड घेताली आनी आमी ठरयलेंच पत्रेन आमी सगळ्यांनी मेळून की तांकां 500 ते 600 दवरपाचें. आनी ज्या निवडणुके दिसा रिजल्टान जर बाब संतोष सावंत आमच्या बरोबर गोंयकार घरांत ती रिजल्ट पळयताले गोंय नंतर पयलो रिजल्ट आवट पयलो रावंड आवट जालो आनी हांवें ती 600 मतांनी दिली आनी हाका दोगांक मेळाक मारले जालें म्हणटलें पूण मागीर जर तशें आमचो स्ट्रॉंग होल्ड बाब संतोशाच्या गांवांत कळटा आमी पावले जर आमी अपेक्षा केल्ल्यो की आमी भरमसाट मतान लीड मारतले थंय वतना आमकां सामकी भिरांत जाली आनी काही पक्ष जे तयार जाले मतां पळोवपाक मतां फोडली थंय सारकें सत्यानाश करून फुडें म्हणल्यार 17,500 एक वोटेर आनी 7,000. सो रिजल्ट जर पळयत जाल्यार जिखपाक शकता जाल्यार आमकां प्रत्येकाक 48 बुथांचेर प्रत्येकाक आमकां विजय सरदेसायान काम करचें पडटा. स्वताक सुद्दां आपूण विजय सरदेसाय कारण तो भिना कोणाक भिना तो सडेतोड. तुमकां प्रदेशान सांगलें ज्या वेळार विधानसभेत भितर रावन सांगतालो सरकाराक तुमी करता ते करता ते चूक तुमकां बजेट पास करूंक मेळना. तुम्ही हे करनाकात तुम्ही वोटान अकाउंट घेयात तुम्ही बजेट पास करनाकात 4-3 महिन्यांनी मागीर तुम्ही बजेट पास करा. ह्या जेन्ना थंय उबो रावतो सांगतालो काही विरोधकां आमदार भायर गेले आनी कित्याक आरोप केलो पूण तो तटस्थ रावलो. ताणें सरळ सांगलें की जे आपूण आनी व्हिडिओ क्लियर आशिल्लो व्हिडिओ वेरी क्लियर सांगलें आपूण रावला हांगा भितर हें सांगपाक सरकाराक आनी आतां आपूण भायर वता. ताच्या पयलीं लायटीची ताळ्याक केली काय लोकांनी आनी उलयले पूण मागीर पश्चाताप करता फाटल्यातल्यान आमची चूक जाली. सो सांगपाचें तात्पर्य इतलेंच की तुमकां एक बरो एक यंग आमी उमेदवार अध्यक्ष दिला जो आमच्या पक्षाच्या केदारांतल्यान वयर आयला. आमचो पयलो युवा अध्यक्ष फाटल्या फावट जनरल सेक्रेटरी आनी आतां ज्या वेळाचेर पयर अध्यक्षान निर्णय घेतले की सगळे बरखास्त करचे कारण आमी एक सर्वे घाल्लो आसा आमच्या अध्यक्षान सर्वे घालो सर्वे चालू आसा गोंय पुराय गोंयांत अध्यक्षाक खबर ना आनी म्हाका खबर ना कोण करतात कारण नेहमीचे मनीस ते आमकां सांगनात दुसरे एजन्सी कारण मागीर ते मॅन्युप्युलेट जावंक शकतात आमी सांगूंक शकतात सारकें सांगना उत्तर. सो
आमकां फुडल्या म्हयन्याच्या पयल्या आठवड्यात किंवा दुसऱ्या आठवड्यात इन डिटेल रिपोर्ट येतो. तो एक भाग जालो. पूण सांगपाचें इतलें तात्पर्य की आमी काम करपाक जाय. 7 पंचायतींनी आमकां वचचें पडटलें. तरुण अध्यक्ष दिला तो हांगा आतां न्ही येना, फोन केला घेवचो ना अशें कांय ना. येना जाल्यार म्हाका फोन मारात, तो तुज्याक फोन मार. आनी बाब पत्रे सारके एक्सपिरियन्स तांकां मेळटले. पत्रे बाब वयर पावतले आसात आनी तांचोय नजर हांगा आसतले ते आमकां रिपोर्ट करतले. कारण हांगा जे आसतले आमी वी आर हियर फॉर सिरियस बिजनस. आमी जिखपाक जाय, आमी जिखपाक लागून आयले. आनी हांव आसाच, संतोष बाब, राजेश बाब, पत्रे बाब, तुमी केन्नाय उलो मारलो अध्यक्षान आमी पावतात. जस्ट अ फोन कॉल येले. पूण ग्राउंडार तुमकां काम करचें पडटलें. आमी खंय मिटिंगेक येवंक जाता. अध्यक्षान चालूच आमकां सांगलां की जे 10 ब्लॉक आमी पयर डिक्लेअर केले फुडल्या म्हयन्याच्यान हांचे मेळावे सुरू करुया आनी हांची स्ट्रेंथ पळोवया. वी विल टेस्ट देम. जुलय म्हयन्याच्यान, जुलय नंतर आमी मेळाव्याची सुरवात करतले. आनी दोनूय जाणांक सांगलें आपूण मेळावो नंतर खंयच्यान म्हयन्याच्यान स्टार्ट करूं जाल्यार आमकां सज्ज रावचें पडटलें. म्हणून फाल्यांच्यान पुराय टीम आमच्या समरेशाची ताका घेवन ताका कामां लागचें पडटलें. कारण डेडलायन दवरून जाल्या शिवाय कांय काम जावचें ना. 20 तारखे पयलीं तरी आमकां ब्लॉक डिक्लेअर करचो पडटलो. पूर्णपणे सज्ज 40-50 लोकांचो ब्लॉक. तातूंत महिला, तातूंत युवा, मेन ब्लॉक आमकां काडचो पयलीं काडचो पडटलो. ताच्या नंतर महिला समिती आनी युवा फॉरवर्ड समिती काडची पडटली. सो हे जर आमी बरे भशेन रचयले आनी बरें पंचायत सभांगणांत खंय एक बरी मिटींग घेतली. कारण सगळे रावल्यात की निवडणूक फेब्रुवारी जातलो. इश्टालो तुमकां सांगता निवडणूक जाता नोव्हेंबर एंड नाल्यार डिसेंबरच्या पयल्या आठवड्याक. आमची सुद्दां यंत्रणा जी आमचो अध्यक्ष इतलो स्मार्ट सोंप्याक मनीस ना. ताणें कितें सांगिल्लें, लोकसभेचें इलेक्शन जावचें ना, फोंडेचें बाय इलेक्शन वतल्या भायर पडटलें, जालें काय ना. ताणें सांगिल्लें म्युनिसिपालिटी निवडणुको जावच्यो ना. कारण नेटवर्क म्हणटा आसपाक जाय. प्रत्येका कडेन आपले मनीस खबऱ्यो काडपाक जाय. आतां 4 मतदारसंघ एसटी जावपाचे आसा फुडल्या 10-15 दिसांनी. आमी आयकल्या प्रमाणे नुवें, प्रियोड, सांगे आनी केपें आमी तयारीक लागल्या. कारण आमी सांगिल्लें की बाबा काय मेळोवूच जाय, रिजर्वेशन जावपूच जाय. आजून पक्षाचें धोरण क्लियर दिसलें. पूण आमी कामां लागले. ह्या मतदारसंघांनी जॉयनींग तुमकां पासून मेळटली. म्हणल्यार आमी एक सुरू केला की आमी निवडणुकी साठी आमी सज्ज रावले. आनी एक बरें आमच्या पक्षाक कोणाचें दिश्ट लागून आमच्या भितर झगड्यो ना. वयल्या लेवला पर्यंत सतत लेवला पण खंयच झगड्यो ना. सगळे जण फॅमिली कशे वावरतात. बाकीच्या पक्ष तुमकां आयकूंक येता, वाचूंक येता सोशल मिडियाचेर. कोण मारतात चिरो घालतात हे चालू आहा. हांव नांव घेना. पूण हांगा तशें ना. हांगा सगळे एक कुटुंब कशें एक बरें हातून काम करतात. आनी आमची जी कॅम्पेन जी आसतली निवडणुकीच्यो हाची कॅम्पेन 14 तारखेक येता त्या आयतारा अध्यक्षाचो बर्थडे जातलो. बरो व्हडलो प्रोग्राम करपाचो पक्षान ठरयल्लो आसा. मडगांवच्या एसजीपीडे ग्राउंडार जागो पावना म्हणून ग्राउंड शिफ्ट केलो आमी. आनी जे सरकारच्यो स्पर्धा आनी कार्निवल जाता आयनॉक्सा मुखार तो व्हडलो मोदींची सभा घेतली थंय त्या ग्राउंडार. थंय आमचो बर्थडे म्हळ्यार तो कॅम्पेन लॉन्च आसतलो पक्षाचो निवडणुकीचो कॅम्पेन लॉन्च. थंय सगळ्यांनी तुमी येवचे. आमी फाल्यां 2 दिसां भितर इन्व्हिटेशन तुमकां पावयता सगळ्यांक वॉट्सॅपा मार्फत. सगळ्यांनी ते मुखार काडून आमचे जे ऑर्डर आसात पंचायत वायज म्हणा बूथ वायज सगळ्यांक धाडून आयतारा सांजे 5 वरांचेर सगळी वेवस्था केल्ली आसा. सगळी जेवणाची सगळी सोय केल्ली आसा. कशें कितें करूंक जाय येवपा वचपाक ताका स्थानीक आमचे संतोष बाब, राजेश बाब, पत्रे बाब आमकां अध्यक्ष ते ठरयतले. आनी येता ते 14 जुनाच्यान जी 27 आमी काबीज करूंक जाय हाजें फावंडेशन आमी खंय घालतले. ही जाली कांटिव्हर. आतां येता मतदारसंघाचेर. हांगाय आमकां डेडलायन करून काम करचें पडटलें. 48 बुथांचेर आमकां प्रत्येक बुथार आमी लीड कशें घेतले. अशें न्ही की ना 2 बूथ सोडले 3 बूथ ना. प्रत्येक बुथार आमी लीड मारतले. ह्या हातून आमकां काम करचें पडटलें. प्रत्येक बूथ आमचो दुसरो कोणाचोच न्ही. आमी 17,500 मतां ती दुसरे कडेन वचपाक विचारना. एक गट्ट्यान एक वटेन गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या उमेदवाराक पडटले. तो उमेदवार फुडें आसतलो ताका. आनी आमचो आमदार पक्षाचो आमदार पयलो आमदार पूण आमच्या न्हयच्यान विधानसभेन वतलो. हें तुमी करपाक सज्ज आसात. सो आयच्यान आमी सामकें एक बरें जोमान करुया. तुमचो बरो एक न्यू अध्यक्ष दिला. पत्रे बाबाचे एक्सपिरियन्स, राजेश बाबाचे एक्सपिरियन्स, संतोषाचे एक्सपिरियन्स, पट्टे बाबाचे एक्सपिरियन्स. हांगा सगळे वेगवेगळे बाबा आमचे आउटगोईंग समितीचे उपाध्यक्ष वटणकर बाब ताजे एक्सपिरियन्स सगळ्यांचे एक्सपिरियन्स घेवन आमी मुखार वतले. आनी आमचे सामके सिनियर ते आमकां सदांच आमचे सदांच म्हणजे काम करतात. चुकता जाल्यार सुद्दां दिनात वयल्या लेवल सगळ्यांक सांगपाचें अशी गरज आसा. अशें सांगपाची गरज आसा. आज तांच्यानी बऱ्या भशेन सांगलें. सो अशे तरेन सांगून आनी नारव्या सारख्या गांवांत तांकां म्हणजे संघटनेचे एक्सपिरियन्स आशिल्ले मनीस प्रत्येकाचो म्हाका खात्री आसा. तो ही सक्ती आमी घेवन सगळ्यांनी बरोबर घेवन वतले आनी निवडणुकीत आमकां हांगाच्यान आमदार विधानसभेत वता निश्चय करया. पयलो पावस फर्स्ट टप्पो फुडल्या 10 दिसां भितर ब्लॉक समिती, फुडल्या म्हयन्याच्या पयल्या आठवड्याक नाल्यार दुसऱ्या आठवड्या भितर मेळावो मेजर. नंतर आमचो मेळावो जालो की आमी लागले कामां. कारण नोव्हेंबराक निवडणुकी जातात. ताच्या पयलीं ताणें सांगलें तशें एक साहित्य कितें तरी एक विजन एक पानाचो घेवन आमी प्रिंट करून
येता तर आमचे मेळावो जाता तर वेगवेगळ्या ग्रुपांक वेगवेगळ्या पंचायती दारादारांनी वचून घेऊया प्रमुख मुद्दे जे आसात आमी 100 गोष्टी हे करचे न्ही प्रॉमिस करचे न्ही 5 जे कामां दोळ्या मुखार दिसतले प्रत्येक पंचायतीची एक 7 मेजर कामां आमी आजपासून दिवया लोकांक पंचायत भायर त्या भायर पूर्ण मतदारसंघाचो एक दोन हे करून आमी मुखार या एक फॅमिली कशी काम करूया आणि विजय सरदेसाईचे विजन जे आसा जे बरें करपाक जे बांगराळे गोंय करपाक त्याचं विजन आसा ते ताका मुखार व्हरपाक आमचा एक आमदार घेवन ताका आदार करूया.